पिसुल्ल्या सरकारी जमनीचेर बेकायदेशीरपणान चिऱ्यांच्यो खणी चालू आसात आनी सरकारी यंत्रणा हाचेर खंयच आक्षेप घेना म्हण आरोप हनुमंत परब हांणी केला। आरडेक्स्को खातीर पिसुल्लेच्यान निलेश परवार। पिसुल्ले हांगासर इल्लिगल सगळ्यो चिऱ्या खाणी चालू आसा। प्रत्यक्ष काम आतां आमी आयल्या नंतर ते कामगार पळोवन गेले। ही सरकारी जमीन गव्हर्मेंट ऑफ गोवा 24/1 आनी 24/7 हे असे दोन एरिया आसा। हांगासून आनीकूय 10 कडेन अशें काम चलता। हे बेकायदेशीर चलता आनी रेव्हेन्यू जनरेट करपा खातीर सरकारान हांकां जे कितें परमिशन दिवंक जाय आसलें ते दिवंक जाय आनी त्या नंतर ते तेंच्यांनी लिगल करप। पण हे इल्लिगल फूल चलता। हांगा एक व्हाळ आसा मोठो, जो पयलींचो व्हाळ तेंच्यांनी फूल डायवर्ट केल्लो आसा एस्कावेटर घालून आनी ते ऑफेन्स जाल्लो आसा। हे सगळे इल्लिगल चलता। झोपडपट्टी हांगा तयार जाल्ली आसा, झाडां हांगासली मारली, टोटल अशा प्रकारचे हे इल्लिगल काम चल्लां आनी सरकारी यंत्रणा गप्प आसा। आपल्यानी आमी पयलीं मामलेदाराक दिल्ल्यो ओरल दिल्ले, मागीर ताका वॉट्सॅपाचूर मॅसेज दिल्ले। आतां परत नवीन मामलेदाराक मेळोनूच सांगलें आमी। इवन ते हेजेर 2 वर्सां पयलीं चलताले ऑलरेडी तेजेर चॅकलिस्ट फायल केल्ले आसा कोणें आमच्या तलाट्यान आनी ऑलरेडी मामलेदारा कडेन सगळो डाटा आसा। गव्हर्मेंटा कडेन डाटा आसा कोण कोण खंय खंय इल्लिगल करता ते। पण तांच्यांनी एक्शन मूव करूंक जाय। ते कित्याक ओगी असं कांय कळना। आज सरकारी जमनीन कोणी अतिक्रमण करीत रावतले आनी ते ओगीच रावतले। आज जर कोणी 100 मीटर ल्हानसो जर कितें घर बांदलें जाल्यार सरकार तेजें घर मोडूंक येता, रोखडोच तेजेर एक्शन घेता। मागीर ह्या गोष्टीचेर एक्शन कित्याक जाय?